आज आमी करूया स्क्विड्स चिली फ्राय। स्क्विड्स चिली फ्राय करपाक पयलीं आमी स्क्विड्स कातरपाचे हे भाशेन आमी राउंड कातरल्या। तुमकां जाय ते शेपीन कातरले स्क्वेअर हे राउंड असे पळोवपाक बरें दिसता। सो तितून घातला आमी सॉल्ट, जिंजर गार्लिक पेस्ट आनी टर्मरीक पावडर। हिंगा आमी कायल दवरल्या, कायल गरम जाले आमची। तेल घालपाची गरज ना कित्याक स्क्विड्साचे उदक सुट्टले। पहिले स्क्विड्स बरें भाजून घेवपाचे। हे भाशेन आमी स्क्विड्स आमचे भाजपाचे। हेचे बरें उदक येता ते उदक सुटोवं दी आनी मागीर जेन्ना उदक सुटोवन हे ड्राय जाले मसूद मागीर हे काडपाचे उरलो प्रोसेस हांव तुमकां मागीर सांगतलो। हे भाशेन आमचे स्क्विड्स फ्राय करून जाले मसूद सारके ड्राय जाले मसूद हे आमी काडपाचे। तेच कायलेन आमी तेल घालपाचे। जे आमी स्क्विड्स भाजले पळय तीच कायल यूज करपाचे, तेल घालपाचे आनी स्लायस ऑनियन पयलो फ्राय करपाचो हे भाशेन। आनी ग्रीन चिलीज घालपाचे ल्हान। आता ऑनियन पळय आमचो बरो फ्राय जाला। आमी 2 ऑनियन घेतलेले आनी ताच्या उपरांत आता घालपाचे आमी टोमॅटो हे स्लायस कट करून 1 आनी ते बरें फ्राय करून घेवपाचे। आता आमचो टोमॅटो बरो जालेलो आहा। ताच्या उपरांत आमी घालपाचे कॅप्सिकम जुलियन। आमी 1 कॅप्सिकम घेतला रेड। कॅप्सिकम घालून बरो फ्राय करून घेवपाचो। आमचो कॅप्सिकम बरो जाला। ताच्या उपरांत आमी घालपाचे करीपत्ता। करीपत्ता ऑप्शनल, तुमकां जाय जाल्यार घालूं येता पण बरो टेस्ट येता करीपत्ता घाली जाल्यार। आनी ते मागीर मातशें भाजून घेवपाचें। आतां आमचे हे सगळें रेडी जाला, बरें भाजून येयला म्हणून आतां आमी घालपाचे रेशाद मसालो। रेशाद मसालो घालपाक इल्ली पेस्ट करपाक जाय आनी रेशाद मसालो असो मोदें घालून तेका मातसो भाजून घेवपाक जाय। तेका लागून आतां कोणा कडेन रेशाद मसालो आहा तरी घालपाचो 1 टेबल स्पून, आनी कोणा कडेन ना जाल्यार तेंच्यान जिंजर गार्लिक पेस्ट, रेड चिली पावडर आनी इल्लीशी विनेगर घालून इल्लोसो पेस्ट करून ते भाशेन घालूं येता। तर मसालो पळय आमचो रेशाद मसालो बरो फ्राय जाला म्हणून मागीर हें घातलेलें सगळें मिक्स करपाचें। आता हें आमचें सगळें मसालो आनी कॅप्सिकम आनी ऑनियन सगळें जालेलें आहा। आतां आमी घालपाचें जे फ्राय केलेले पळय ते स्क्विड्स हितून मिक्स आनी मिक्स करून घेवपाचें। हे एक 2 to 3 मिनिट्स अशें मिक्स करपाचें आनी घेवपाचें। हेजेन सगळो मसालो स्क्विड्साक लागोंक जाय। आतां पळय आमचो मसालो सारको भाजून येयलो आनी ह्या टायमार आमी आमचें सॉल्ट चॅक करपाचें। सॉल्ट जाय जाल्यार तुमी सॉल्ट एड करूं येता। आनी हो सॉस घालपाचो पळय हॉट एंड स्वीट सॉस 1 2 स्पून्स एड करपाचे आनी तेका बरो मिक्स घेवपाचो। समज तर मातशी ग्रेवी जाय जाल्यार त्या टायमार तुमच्यान उदक एड करूं येता। तुमकां जर हे भाशेन ड्रायच जाय जाल्यार एड करपाची गरज ना। आनी सॉस घातल्या उपरांत एक 1 to 2 मिनिट्स ते आमी भाजून घेवपाचें। फायनली आमी इल्लीशी शुगर एड केल्यार, चडूय न्हय इल्लीशी। आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान कोरिएंडर लिव्हसूय घालूं येता ह्या टायमार। आनी आमचे हे स्क्विड्स चिली फ्राय सारके रेडी जाले। पळोवंक पळय सारके रुचीक दिसता। आनी तुमी हो आमचो रेसिपी पळयतले आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करतले म्हणून आशा रावता पयलेच। आनी आदी फुडें देव बरें करूं म्हणटा। हेच्या फुडें आमी तुमकां प्लेट आवट करून दाखयतली आमची स्क्विड्स चिली फ्राय।